जे कितें आज घडलां हे भुरगे ल्हान भुरगे हे 19 म्हयन्याचे भुरगे आपले चुकोन नकळत त्यांची नजर चुकून गेटीच्यान भायर सरले आनी सकाळ फुडें पावणे 7ची गजाल आनी भायर सरल्यान ते जशें ल्हान भुरग्यां ताका व्हडलें कांय खबर ना गेटीच्यान भायर सरनाका सकाळ फुडें भायर सरल्यान ते तशें चलत हे सकयल अशें येयले बरें म्हणजे थंय तांचें घर पळयात हें पळय खंय घर तेजें थंयच्यान ते ह्या स्पॉटार इतल्या पावले कळ्ळें न्ही आनी सकाळ फुडें म्हाका दिसता लोकांची तितलें हें नाशिल्लें आज सुटी आसल्या कारणान लोकूय सुशेगाद घराडे आशिल्ले कांय ना सो तितल्यान कुत्र्यांनी हांगा तेजेर एटॅक केलो अशें दिसता कित्याक की हांगा तेजे मातशे केस बी पडले अशें रगत गळपाचें लागलेलें आसा सो ते प्रमाणे जें कितें घडलां तें अत्यंत दुर्दैवी वायट घडलां अशें केन्नाच कोणा जावपाक पावनाशिल्लें आनी कुत्र्याचें आमी पळय उलयता आमी सदांच कुत्र्या लागून तुमी पळयता मुन्सिपाल्टीच्यान सुद्दां आमी तांकां पिपल फॉर एनिमल जी ही संस्था आसा ती येवन तांकां व्हरता आनी जवळ जवळ आमी ताका कांय न्ही म्हणल्यार मंथली सुद्दां मंथली आमचो पेमेंट सुद्दां तांकां चालू आसता कित्याक ते व्हरता तांकां स्टरलायज करता कुत्र्यांक आनी परत हाडटा आनी तेच जाग्यार सोडटा